किती आसली मिटींग सर? ICMाक मेळपा येयले तुमी केन्ना आतां सर? आमची जनरल आसता मरे चालू. कितें आसा विशेष अशें कितें विशेष? ते सांगतले ना तुमी सांगा सर, तुमी अध्यक्ष न्ही. दिंडीचे हे पळय सगळे आता प्रमुख ते दिंडीक राज्योत्सव दिला न्ही त्या बद्दल दिंडीच्या दिंडी ही एक गोंयचें एक सगळ्यांत व्हडलें दायज. इतले वर्सां अनेक वर्सां सांस्कृतीक आसा ताका लागून ते राज्योत्सव केला आनी दिंडीचे सगळे मंडळ आसा ते मुख्यमंत्र्याचें अभिनंदन करतात. हे तुमी हे बायट दियात सर. काल ती बातमी हे जाल्ली तेजेर तुमचें कितें म्हणणें आसा? काल तुमी तेजी मिटींग घेतली क्लोज रोड. भारतीय जनता पार्टीच्या मेळाव्याच्या संदर्भान हांव ताजे कडेन मेळपाक गेलो. ते एक ज्येश्ठ लिडर आसात आनी त्याच बरोबर हॉल थंयचे हॉलाच्या संदर्भान आनी थंयचे संख्येच्या संदर्भान आसा पण आनी जालें तितलेंच. पण ताजेर खुबशे कडेन थोड्यांनी आपआपले हें केलां ताका म्हणटात मराठीन अकलेचे तारे तोडले म्हणटात पळय न्ही. म्हणजे जें कितें आसा तें आपुणूच ठरोवन मोकळे. चुकीचें हें कारण खंय तरी हाका पत्रकारितेच्या हातून सुद्दां काही नॉर्म्स आसात मरे. आयज खंयच्या तरी एका पेपरार वाचलें हांवें कितें ताच्या मंत्रीमंडळाच्या संदर्भान आनी कितें. हांव पार्टीचो प्रदेश अध्यक्ष. हांव म्हजी पार्टी घट करपाक खंय भोंवप ना. हांवें वचपूच ना तो आनी गेलो जाल्यार कित्याकच गेलो खंय गेलो तुमी कितें जालें तुमीच ठरयता. तुमी सगळे आमचे मित्र आसा आमी मित्रत्वाच्या हातून वागता पण बातमी ही बातमी एक डेकोरम आसा त्या डेकोरमाच्या हातून भितर येवंक जाय. खंय तरी रवी नायकाचेर लूज कनेक्शन जालें कशें दिसता तुमकां? कोणाचें? रवी नायकाचे आनी तुमचे भितर अजिबात ना. लूज कनेक्शन अजिबात ना. हांव प्रत्येक सगळ्या मतदारसंघान भोंवता मरे. हांव सगळे मतदारसंघान भोंवता तातूंत कित्याक बातंगड करपाक जाय. पक्षाच्या 40 मतदारसंघान भितर पक्ष स्ट्रेंथन करपाक जें हें आसा त्या दृश्टींतल्यान म्हजो विचार आसा आनी हांवें प्रवास करपाक जाय. हांव प्रदेश अध्यक्ष म्हणटा म्हणून असो न्ही की ऑफिसान बसतलो आनी सगळ्यांक आपयतलो आनी तुमी हांगा आनी ठरयात म्हणून. तशें नासता न्ही तें. काही म्हजेय बी प्रवास जाता थंयच्यान मागीर रोखडोच अध्यक्षान मेळपा म्हणजे थंयचे स्थानीक जनरल सेक्रेटरी आसतलो किंवा जुनो कोण कार्यकर्तो आसतलो किंवा आनी कोण आसतलो ताकाय मेळपाक वचपाक जाय न्ही. हे काही गजाली आसात त्योय बीन हांव सगळे पळयता म्हणून सामको फिरतेर आसता पळय. सकाळी उठले पासून रातचे कारण शेवटी पार्टी ही सुद्दां व्यक्ती कोण जाता जेन्ना. सर आनी एक रुमर्स येता अशें की रवी नायक रिटायर्ड जाता म्हणून. ते दिंडीचे वाले तुमकां ते घेतात तुमी नाका जाल्यार म्हाका कितें विचारतात? ना अशें रुमर्स येता तेंचेर तुमचें कितें विचार? बद्दलचे म्हाका काय म्हाका ठोक कितें आसता विचारात. ठोस कितें आसता सांगा. हांव कितें उलयता तितलें ठोस उलयता. हांव आयज एक सांगतलो आनी राजकारणान फाटल्या दारांतल्यान दुसरें करपाक तसलें न्ही. ना तुमकां कितें लोकांक जें कितें सिग्नल वचपाक जाय तो वेवस्थीतपणे लोकां कडेन सिग्नल पावपाक जाय. तुमकां बी कितें सांगलां काय म्हणून आपूण रिटायर बी जाता म्हणून? तसलें काय परत एकदां सांगता मरे हांव तसलें उलोवपाक वचूकूच ना म्हणून. तुमीच प्रश्न विचारतात आनी तुमीच मागीर उत्तर दितले आनी तेंच उत्तर हायलायट करतले बरोबर न्ही. हांव भारतीय जनता पार्टीच्या कामाच्या हातून भितर आसा तुमीच नाका जालो प्रश्न विचारता. ना त्या विशयार तुमचें कितें जालें काय म्हणून चर्चा परत तेंच पळय हे पळय हेंच तें. बरें.